प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवर्त. हेणे जेसूची आवय, ताचे आवयची बहीण, क्लेओपासाची पतीण मरी आणि मगदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी असली. आपल्या आवयक आणि तिच्या बगलेन आसल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेसून आपले आवय लागी म्हळे, स्त्रिये, पळे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुझी आवय. त्या घडयेतावन त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. दयाकन बसचे. आज आमी मरयेची 5वी दूख नियाळ करता. मरी कुर्सामुळी. दुसरे महान झूज जाताना कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत एकल्याक सारकें जेवण नासतना हिंसा दिवन वळवळून मरणाची शिक्षा दिल्ली. तो काजारी आनी ताका एक कुटुंब आसलें. अशें आसतना फादर मॅक्सिमिलियन कोल्बे म्हणल्या एका याजकान त्या शिक्षेक हांव वळख जाता आनी ताका सुटका दिया, कित्याक ताका एक कुटुंब आसा म्हणून ताचें कश्ट, ताची मरणाची शिक्षा ताणें आपणावन काण घेतली. हर एका याजकाच्या जिणयेंत आवयचो पात्र भोव प्रमुख. आमचो विगार तवळ तवळ ताच्या शर्मावंत ताच्या आवयच्या विशयांत उल्लेख करता आनी म्हणटा की म्हज्या याजकाच्या जिवनांत म्हजी आम्मा प्रमुख पात्र खेळिल्ली व्यक्ती. तिणें म्हाका प्रोत्साह दिला, उत्तेजन दिला आनी मरयेन कुर्सामुळी उबे रावल्ल्या बरी ती म्हज्या सांगाता हर एका कश्टांत म्हज्या सांगाताच आसली म्हणलें आमी तवळ तवळ ताच्या शर्मावंत आयकल्लें आसा. मॅक्सिमिलियनाच्या जिणयेन तिच्या आवयन भोव प्रमुख पात्र खेळ्ळो. तो ल्हानपणांत आसतना ताका शेगुणांनी भरिल्लें, क्रिस्ती मौल्यांनी वाडयलें आनी तो एक याजक जावंक आशा दाखयतना ताणें मोगान तूं याजक जावंक वच म्हूण सांगून ताका उत्तेजन दिल्लें. आनी असलो एक बरो याजक मरणाची शिक्षेक फावो जाता. 1941 वेर फादर मॅक्सिमिलियन कोल्बेक मरणाची शिक्षा दितात आनी त्या दळा मरयेच्या काळजाक जाल्ले दुखी बरी मॅक्सिमिलियनाच्या आवयच्या काळजाकी दूख भोगता. ती वळवळता. मरयेन तिच्या पुताचें मरण पळयल्लें, पूण मॅक्सिमिलियनाच्या आवयन ताच्या पुताचे मरणाची रीत पळोवन नातली. जाल्यार ती हर एक दूख नियाळन तवळ तवळ तिचे तयेंत ती मरता आनी दुखेस्त जाता. 1908 वेर ताका भाग्यवान म्हूण पासरतना तिणें सोंसिल्ली ती दूख ताका प्रतिफळ जावन मेळटा आनी ती संतोश पावता. असलेंच एक घडीत 2002 वेर घडलें. मे म्हयनो तो आफ्रिका अमेरिकांत जॉर्ज फ्लॉयड म्हणल्या एका व्यक्तीक एका पुलिसाच्या अधिकाऱ्यांनी जिवीशी मारलें. ताचें तें मरण अनैतीक जावन आसलें. कित्याक ताका मरण मारलें म्हणलें प्रमुख कारण जावन आसा तो एक काळ्या खातीचो, पूण ताचेर मांडलो फिर्याद जावन आसा तो एक नकली नोट आशार पाशार करता म्हूण सांगून फटी फिर्याद ताचेर घालन ताका पुलीस एका अधिकाऱ्यांनी ताका जिवीशी मारलो. आनी ताची जिवीशी मारली रीत जावन आसा तो पुलीस अधिकारी ताच्या पांयाच्या गांठीन त्या त्या जॉर्ज फ्लॉयडाक गोमटेक दामून वळवळून मोरच्या बरी ताका जिवीशी मारलें. आनी तो जॉर्ज फ्लॉयड मरतना म्हणटा की आय कांट ब्रीद, म्हाका उस्वास काडूंक जायना म्हूण सांगून मारून मरण पावलो. आनी अशें जाताना सबार जाणांनी व्हिडिओ रेकॉर्डिंग केलें आनी तो व्हिडिओ आशार पाशार केलो.
ताची आवय लार्सिनिया फ्लॉयड, तो पूत सरच्या पयलेंत जॉर्ज फ्लॉयड सरच्या पयलेंत ती देवादीन जाल्ली, पूण तिचो ताळो ताच्या कुटुंबाच्या लोकां मुखांत्र आयकून येतालो. त्या जॉर्ज फ्लॉयडाक 6 वर्साची एक ल्हान धूव आसली आनी तो ताळो व्हिडिओ रेकॉर्डिंग केल्लो ताळो तवळ तवळ आयकून तांच्या कुटुंबाक दूख भोगतले आनी ती कश्ट सोंसतली. अशें आसता तांणी त्या अनैतीक कारणा खातीर जॉर्ज फ्लॉयडाक मरणाची शिक्षा फावो केल्याक प्रतिभटन करतात. अशेंत घडलें मरियेच्या जिवनांत. मरियेन तिच्या पुताक 9 म्हयने वावयले, ताचें पोशण केल्लें. हेरोद राई आपल्या पुताक जिविशी मारता म्हणल्या भियान ती प्रसूत जावन थोडेच दीस जाल्यार भियेनासतना इजिप्ताक ती पलायन करून गेल्ली. भुरगो जेसू तेंपलांत सुकोवन वेतना ती भियेली आनी ताच्या सोदनेर ती पाटी जेरुसलेमाक गेल्ली आनी आतां असहायक जावन कुर्साच्या मुळी ती उबी आसा. हेनरी वार्ड बीचर म्हणलो एक नवाडदीक बरोवपी एका आवयच्या विशयांत अशें बरयता. एका आवयचे हात नाजूक आसात आनी भुरगीं तिच्या हातांत सुशेग न्हिदतात, पूण मरियेच्या ह्या दुखींत तिचे हात आपल्या पुताक कश्टांतले निवारच्याक आसक्त जाल्यात. तिच्या दोळ्यांत तावन मात्र न्हय, तिच्या काळजांत तावनी दूख भोगतले. खंयच्या आवयक आपल्या पुतान कश्ट सोंसचे वा मरण पावचे सोंसूंक जायत? देवा, कित्याक तुवें म्हज्या पुताक व्हेलें? म्हज्या तरणाट्या पुता बदलाक म्हाकाच व्हरतय असलीं उतरां सडावत सर आवयची जावन आसात. मरियेकी अशेंत भोगलें, पूण हरएका तिच्या मेटांत देवाच्या उतराक ती खालती मान घाल्ली. जेसूक लागशिल्ल्यान सांगातपण तिणें दिलो आनी तिचें हाजरपण जेसूचे ते कश्ट हळू जावंक कारण जालें. एक दूख धारीचे तलवारी बरी तुजे काळीज पापसितले म्हणलें सिमांव प्रवादेची उतरां उल्लेख करून आर्च बिस्प फुलटन जेशीन अशें म्हणटा. ती तलवार आपल्या पुताची काळीज पापसिता, मात्र न्हय, एकच भालो 2 काळीज पापसितात, एक मरियेचें काळीज आनी एक जेसूचें. जेजू आपले कुडींत सोंसलो दूख मरी आपल्या जिवांत आनी मनांत सोंसता. मरियेन जेसूक आपल्या हातांनी ह्या संवसारी दिलो, त्याच हातांनी ती देवाक समर्पण दिता आनी संपूर्णपणी देवाच्या उतराक खालती मान घालता. देखून तोय देवाच्या उतराक खालती मान घालता. जशें मरी तिच्या हरएका हांता म्हणल्यार बरी देवाच्या उतराक खालती मान घाली, तशेंच जेसूय देवाच्या उतराक खालती मान घालून कुर्साचें मरण आंगयता. मरियेचे ह्या दुखी वरवीं आमी कितें शिकयेत? आयच्या शुभवार्तांत आमी आयकता एक बरो रूख बरें फळ दिता. वय मरी एक बरो रूख जावन आसली आनी कुर्सा मुळी तिणें बऱ्यांतलें बरें फळ दिलें. भावार्थ मोग, विधेयपण, सोंसणीकाय ही फळां तिचे थंय उठून दिसतली त्या कुर्साच्या मुळी. आनी आज आमी शिकचें लिसांव जावन आसा मोग, भावार्थ, सोंसणीकाय, मौनपण हें सर आमच्या जिवितांत रुता करचें आनी मरिये परी जीवन जियेवचें. दुसरें जावन आसा तिचें जीवन एका खडपार बांदल्या बरी. आयच्या सुवार्तांत आमी आयकता तें तिचें जीवन एका खडपार बांदल्या बरी. कित्याक म्हणल्यार ती देवाचेर अखंड भावार्थ दवरनासली. कश्ट आयल्यार पिडा, पिडा, कश्ट
आकमान निंदेची उतरां आपल्या पुताक सोसूंक मेळ्ळ्यार ती मौनपणी सोंसता आनी देवाच्या उतराक खालतीमान घालता. हें एक बरेंशें गूण आमी मरयेतावन शिकयेत. एकलो बरोवपी अशें म्हणटा, वन हू सिट्स बिफोर द लॉर्ड कॅन स्टँड बिफोर एनी वन. एकलो देवाच्या पांयां तळी बसता तो खंयच्या मनशाच्या मुखारी उबें रावंक शकता. मरी एक मागण्याची व्यक्ती जावन आसली. तिचे मागण्याचें प्रतिफळ जावन त्या कुर्साचे मुळी ती नीट उबें रावंक आनी ते सर्व दूख सोंसच्याक तिका त्राण मेळ्ळें. देखून आमी एक मागण्याची व्यक्ती जायचे. एक बरो रूख आमचें जीवन घडपाचेर बांदचें आनी तिसरें जावन मागण्याची व्यक्ती जावया. आनी मरयेच्या ह्या दुखी वरवीं आमी मागया नाना रितीच्या पिडेक वळख जाल्या कश्टांच्या भावा भयणी पासत. पिडा शिडा सोसूंक जायनासतना कटल्यार दीस रात कश्ट सोंसतात तसल्या भावा भयणी पासत आमी आज उडास काडया. दुसरें जावन कश्टा दुखीन जडायेचो कुरीस वावोवच्या भावा भयणी पासत मागया. तिसरें जावन क्रिस्ता खातीर दगदणी भोगच्या आनी क्रिस्तांवांक दगदितल्या पासत मागया. जेसूक अनैतीक मरण फावो जालें. ताणें कितेंय सूख करूंक ना. प्रस्तुत काळार आमी पळयता क्रिस्तांवांक दगदितात. असले दगदणी भोगच्या आनी दगदणी दिवच्या क्रिस्तांवां पासत आमी मागया. आनी परतून आमी आज सर आवया पासत प्रत्येक तरान मागया. आतां आमी सांगाता गावया. विस्तार दर्या सारकें काळीज तुजें खंतीनानी दुकान माये बोडला सगळें निबोरकला सोंसताय घडयेन घडये सादुकीचे बालेन माये पाप जाला ते माये मोघाळ रडू नाका पातकामची पळय नाका प्राजिता दारनामी सांडून पातकी जिणी बुजय तेल्या तुका वाचेर वेच्या वाड सूर्यानो देता आसातगी म्हूण दुका म्हज्या दुकांतले खंतीन म्हजे तुमी बुजवण दिया. जेजूचो मोग करून सुटून सरपा